याजक आमचो मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो खुशी करून बापाची बली भेटून जिणेची सोडवण आमकां लाभोवचो उजव्याक बसून बापाच्या कश्टाकांतान जिणेच्या दयादार जोन दिवचो ताचे थंय मिंचलेली परजा याजकी वर्गांनी एक पवित्र राष्ट्र आमी ताचे संगी या आमी दैरान देवाच्या कुरपेसी असणाशी मोगाचनो आज आमच्या फ्रिगजेक नवो विकार जावन त्या निरुबावी फ्रिगजेतावन हांगासर पावलेल्या मानदेक बाप एलियासोस तांचे बरोबर आयलेल्या त्या निरुबावी फ्रिगजेचे नवे विकार मानदेक बाप लॉरेन्स डिसोजा तशेंच त्या निरुबावी फ्रिगजगारांक आनी दिएससीच्या गोळी वेपाचो प्रतिनिधी जावन हांगासर आयलेल्या मानदेक बाप जोसेफ कार्डोजा आमच्या विकार वराक आनी आमच्या फ्रिगस लोकांक मोगाचो स्वागत करता। आज हांगासर पावलेल्या नव्या विकाराक ह्या फ्रिगजेचे आडाळते दिवंक गोळी बापाचो प्रतिनिधी भोव मानदेक बाप जोसेफ कार्डोजा हांगासर हजर आसात। ते ह्या कार्याचे येजमानपण घेतले देखून ह्या कार्यांत आमी सर्वांनी भक्तीन वांटो घेवचो। आता क्रिस्ताच्या मनेरपणाचो गुर्त जावन आदलो विकार नव्या विकाराक स्थोल दितलो। ये सान पीटर क्लेवर फिर्गजेंत क्रिस्ताचे मणियरपण सोलोवंक दिएसीच्या वडिलान बिस्पान तुका विंचून काडला। येदोळ पर्यंत ही सेवा
देवाचे दयेन आनी वडिलांचे हुक्मेकाल हांवें सोलोवन व्हेली. आस्तांव हे सेवेस्तान तुज्या हाताखाल दिवंक हांव संतोश पावतां. ह्या मणियारपणाचो गुर्त जावन हें स्थोल हांव तुका दितां. गवळीक वरसो गुर्त जावन आदलो वेकार नव्या वेकाराक पवित्र पुस्तक दितलो. उपरांत नवो वेकार पवित्र पुस्तक घेवन तो पवित्र स्थानार दवरून ताच्या बगलेन वाती पेटयतलो आनी तो पवित्र पुस्तक धुंपयतलो. उपरांत पवित्र पुस्तकांतलें वाचप वाचतलो. तो वळू आमी सर्वांनी वाचपाक उबें रावचें. हे दियेसजीच्या बिस्पाच्या नांवान हांव हें पवित्र पुस्तक तुज्या हातीन दितां. बावडतान आनी बरवशान हें तूं स्विकार कर आनी संपूर्ण मोगान हें देवाचें उतर परगटचे सेवेंत तुजी जिणी करची. सुकाळी आनी आकाळी देवाचो शब्द परगट कर. ह्या देवाच्या उतरान हे फिरगजेच्या बावार्थ्यांक तूं पोस. तांची आत्मीक सेवा करचें जावं दी तुजे जिणयेंत तुका दादोसपण. कश्टां अणवरां मदें वा विरोधपणा मदें देवाचें उतर जावं दी तुजें धैर्य आनी सामर्थ्य. सर्वेस पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक पांटो तो खातान घालता आनी फळ दिता तो हर एक पांटो चड बोळताने दिवचे खातीर सावर्ण बेंडटा. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिपार येदोळस भेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरें जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वाले थंय एक जावन रावल्ल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्ल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. देवाचे उतर हे आतां नवो विकार बिस्पाच्या प्रतिनिधी मुखार बावार्थाची उसारणी करता. क्रिस्ताच्या सेवेंत तुजी तिरसाण आनी तुजो विश्वास उसारून तुजी बावार्थाची उसारणी आतां तूं कर.
हांव फादर एलायस भगवताची 7-8 आमच्या स्तोत्रांत आसा ती सर्व 7 आनी हर एक सत तीर भगवतान सत म्हणटा आनी आतां हांव ती उसारता. एकच देवाक सत म्हणटा, सर पदवीदार बाप तो सर्ग आनी प्रतिमेचो दिसत्या आनी नादिसत्या वस्तूंचो सर वस्तूंचो रचणार आनी एका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा, देवाचो एकलो स्पूत तो सर्व काळा वरवीं पुर्वीं बापातान जल्माला, देवातान देव उजवाडातान उजवाड, खऱ्या देवातान उपजल्लो खरो देव. तो देवातान जल्माला, ताका रसूंक ना, बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासत आनी आमचे सडवणे पासत सर्गार तो देवलो आनी पवित्रत्म्या वरवीं आमकां मरयेची उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाताकाल ताका खुर्सार मारलो, ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनशिपी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवाडकेक शेवट आसना. आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीवदातर तो बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकच पवित्र कथोलीक आनी धर्मता वरवीं स्थापलेले देव सभेक हांव सत म्हणटा. पातकाच्या बोक्सना खातीर एक बावतिस्म आसा म्हूण हांव मानतां आनी मेल्ल्यांच्या जिवनपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विश्वासून रावतां. आमेन. भावार्थाच्या विशयांनी आनी सालीच्या संगतींनी पवित्र सभेन संभ्रमीक उसारणेन तिरायलेली तशें सामान्य शिकवण्याच्या अधिकारान दाखोवन दिल्लीं सर्व सतां हांव स्विकार करतां आनी ती सांबाळटां. प्रत्येक जावन पवित्र सभे विशयान, सक्रामेंता विशयान, पवित्र बलिदाना विशयान आनी पापसाहेबा विशयान शिकयल्लीं सतां हांव सांबाळटलों म्हणून भास दितां. आतां नवो विगार बेसपाच्या प्रतिनिधी मुखार आपलो कायदो विश्वासपणे चलयतलो म्हूण पवित्र पुस्तकाचेर आपलो हात दवरून फर्मान करता. हांव बाप एलायसोज सा पीटर क्लेवर चर्च आरवा असो विगार म्हाका वचून दिल्लो हुद्दो आनी कर्तव्य मनशा दक्षिणेक वा सैंबीक आशेक बली जायनासता विश्वासपणी आनी खऱ्या काळजान म्हाका तांकां तितल्या बऱ्या तरान चलयतलो आनी जारी करतलो म्हूण बसयता आनी फर्माण करता. देव आनी स्वार्था म्हजो आदार जावन दीत. 2021 वर्साच्या जुलय म्हयन्याच्या 15 तारखेर. होय दसकस गेल्ल्या विघरान म्हजे हुजीर आपल्या भावार्थाची उसारणी आनी परमाण केला म्हूण हांव फादर जोसेफ कार्डोजा रुजवात दितां. आतां आदलो विगार फिरगेजगारांची नांवां आनी विवाराची पुस्तकां बेसपाच्या प्रतिनिधी बराबर नव्या विगाराक दितलो.
हे पीट क्लावर पिर्गजिंतल्या बाबर्थांची नांवां अशीं पुस्तकां तुज्या हाती आतां दिल्यांत. हे पिर्गजिंतल्या सर धर्माच्या लोकांतय तुका आतां जबाबदारी आसा. प्रत्येक थरान तुजी जबाबदारी आनी सेवा ह्या पिर्गजीच्या कथोलिका दिवशी आसताली. तुज्या मेहनतीन पिर्गजंत कथोलिकांचो संख्य वाडोवन दी. संख्य मात्र न्हय, ताचे परस चड ह्या लोकांची उर्बा आनी बाबर्थ चड आनी चड खतखतून दी आनी पळाबरी जावं दी. आतां फिरगजेचो उपाध्यक्ष फिरगजेच्या सोत्तांची आनी आदाय खर्चाच्या लेखांची पुस्तकां नव्या विगाराक उपसिता. ह्या पिर्गजीच्या स्वताची आनी येवे देवाची पयली जबाबदारी विगाराची. पिर्गजीच्या लोकांची पुस्तकां पिर्गज गवळीक परिशदेच्या उपाध्यक्षान नव्या विगाराच्या हातांत दिल्यांत. पिर्गजीच्या सहकारान आनी आदारान ही पिर्गज प्रगती जोडून दी. आतां बिस्पाचो प्रतिनिधी नव्या विगाराच्या हाती सक्रामेताचे पेटेच्यो सावयो दिता. उपरांत नवो विगार पवित्र सक्रामेताची पेट उक्ती करता आनी कुशिल्यो वाती पेटयता. ह्या वेळार दुलोब जेजू मोगाळ उदार म्हणलें गीत गावचें आनी आमी सर्वांनी दिंबेर पडून मागणें करचें. हे सांत पीटर क्लेवर इगर्जींत आसच्या पवित्र सक्रामेंताचे पेटेचो सावयो हांव आतां तुका दितां. पवित्र सक्रामेंताची फावो ती जतन घेवचें मात्र न्हय, सर भवार्थ्यांक ह्या सक्रामेंतांत पोसची आनी वागोवची जबाबदारी सदांच सांबाळून धर. Apne se
आता नवो विकार सक्रमेतांक पेटयल्ल्या वातयेतावन आपली वात पेटयता आनी फिरगजेच्या गोवळीक वावरांत फिरगजेच्या लोकांकी वांटो आनी जबाबदारी आसा म्हणलो गुर्त जावन लोकांचे प्रतिनिधी जावन आसच्या फिरगज गोवळीक मंडळाच्या संध्यांच्योय वाती पेटयता देखून गोवळीक परिशदेच्या संध्यांनी मुखार येवचें वाती पेटयता आसतना जोगतें गीत आमी गावचें. क्रिस्त संवसाराचो उजवाड हो उजवाड हे पिरगजेंत आनी सगळ्यांतल्यान पासरचें काम आपणें हातीन घेतलां म्हूण दाखोवच्याक नवो विकार आतां आपली वात जळयता आपल्या पिरगजीच्या गोवळीक वावरांत पिरगजीच्या लोकांकी वांटो आनी जबाबदारी आसा देखून लोकांची प्रतिनिधी कशी आसच्या पिरगज गोवळीक परिशदेच्या सांजांची वाती तो जळयता सर्वांच्या वातींचो उजवाड एकामेकाक पाशार जाता आनी तांचो प्रकाश वाडोवन येता. तशें ह्या पिरगजेंत ह्या विगारान आराम करचें गोवळीक काम सर्वांच्या सहकारार वाडोवन दी आनी फळाबरी जावं दी. जीवन उजवाडयतली ज्योती तुजी सौम्या सदां सरतली प्रकाश ती पाकयतली म्हजे जीवन उजवाडयतली चाराय कुशीनी पक्का काळो कोला चाराय कुशीनी पक्का काळो कोला काळो कातोन उजवाडा केन्ना पावो प्रकाशवरी दर्शन तुझे केन्ना देखो ज्योती तुझी सौम्या सदां सरतली प्रकाश ती पाकयतली म्हजे जीवन उजवाडयतली ज्योती तुजी सौम्या सदां सरतली प्रकाश ती पाकयतली म्हजे जीवन उजवाडयतली. आतां आमी सर सोम्यान शिकयलेलें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वपद वेदा देव बाप आणि पुत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालून आमेन. आमचेर तुजी दिसता देवा कडन महिमा दिवन जियेव तूं पावोक भाग्यवंतले वारा आमचेर तुजी दिसता देवा कडन महिमा दिवन जियेव तूं पावोक उदर मनान आमी सेवा करून संगी उर्जीत करून देणी जियेव सादी जिणी भाग्यवंतले वारा आमचे तुझी दिसता देवा कानन महिमा
जमलेल्या तुमकां सर्वांक सांजेचो प्रणाम हांव मागता. हे फ्रिगजीचें सुकान हेदोळस मनादीक बाप एलियास हांणी हाती घेतलां आनी हांगासर ताचे मिसांव सफळ जावन दी म्हूण मागता आसतना आमचे नवे विगार मनादीक बाप एलियास सोजा सवे, विगारवार बाप मनादीक बाप जोसेफ कार्डोजा, तन्नीर बावी फातिमा साहेबींनी समर्पिल्ल्या फ्रिगजीचे विगार लॉरेन्सोस, आमचे आदले विगार मनादीक बाप नवीन पिंटो, तशेंच गवळीक परिशदेचे उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी वेदीर सजयल्ली बसका स्विकार करी जे म्हण हांव विनंती करतां. खंयचेय आमच्या घरांनी कार्यां आसत जाल्यार पानपड आनी उदक दिवन तांकां स्वागत करचो आमची रिवाज. पूण ह्या कार्याक दोन स्वागताचे उतरां उलोवंक मुखार येता भावाचे. ह्या भोव गरजेच्या कार्याक बिस्पाचो प्रतिनिधी जावन हांगासर मुखेल सेरे जावन हाजीर आसात मनादीक बाप जोसेफ कार्डोजा, आमचे विगारवार. तुमकां ह्या कार्याक स्वागत. तांकां मनादीक बाप नवीन पिंटो हांणी फुलां तुरोतीन स्वागत करचें म्हूण विनंती करता. फातिमा साहेबीनीक समर्पिल्ल्या तन्नीरबा फिरगजेंत आडळते याजक जावन आर्वा फिरगजेक वर्ग जावन विगार जावन सुंकान हाती घेतिल्ल्या मनादीक बाप एलियास सोज तुमकां काळजान तावन येवकार मागता. हांकां मानेस्त लॉरेन्स पायस हांणी फुलां तुरोतीन स्वागत करचें म्हूण विनंती करता. आमच्या फिरगजेंत 3 वर्सां निस्वार्थी सेवा दिवन फाल्यांच्या दिसा सांजुजे सेमिनेरीक प्राध्यापक जावन वर्ग जावन वेच्या आमच्या मोगाळ मनादीक नवीन पिंटो तुमकां काळजान तावन स्वागत मागता. हांकां मानेस्त स्टीवन पायस हांणी फुलां तुरोतीन स्वागत करचें म्हूण विनंती करता. तशेंच आमचे सवय हाजीर आसात तन्नीर बावीचे प्रस्तुत विकार मनादीक बाप लॉरेन्स सोस, तांकांय स्वागत हांव मागता. हांकां मानेस्त आल्फोन्स रोड्रिगस हांणी फुलां तुरोतीन स्वागत करचें म्हूण विनंती करता. आनी हांगासर हजर आसात फातिमा साहेबीन फिरगज येतावन आमचे फातिमा साहेबीन फिरगज घरची फिरगज घरां तुमकांय काळजान तावन स्वागत मागता. आनी हांगासर हजर आसच्या सर्व आमच्या फिरगज घरांक आनी धर्म भाव भयणीक तुमकांय स्वागत मागता. सर्वांक स्वागत केल्ल्या भावाचे तुकांय स्वागत. आर्वा एक विशेष जागो आनी ऐतिहासीक जागो. जर नवी सैरी ह्या पवित्र थळाक भेट केली तर तांची मनां पिसवता ती खंडीत. पूण ह्या पवित्र थळाची चरित्र जाणा जावचें गरजेचें. तर हांव उलो दितां मानेस्त लॉरेन्स पायस, फिरगज गवळी परिशद उपाध्यक्ष. तुमी मुखार येवचें आनी ह्या पवित्र थळाची नदर मोटव्यान तुमच्या भग्नांनी आमच्या संगी वांटून घेवची. आर्वा फिरगजेची मोठवी चरित्रा. सा पीटर क्लेवर फिरगज आर्वा बाप अंजेलो गाविरागी हांच्या मिसांव वावराचो फळ जावन 1914 इसवेंत स्थापन जाली. प्रस्तुत 107व्या वर्साक आमी मेटां काडून आसात. हे इगर्जेचें नवें बंदप 30व्या वर्साच्या उमरार आसा. आर्वा फिरगजेक 22 एकरो 40 सेंट्स जागो आसा. आर्वा पेंटेंत चर्च कॉम्प्लेक्स आसा. आर्वा फिरगज 15 किलोमीटर विस्तेराय आसा आनी 228 कुटुंबां आर्वा फिरगजेंत वस्ती आसात.
आमच्या ह्या फिरगजेंत येदोळपर्यंत 18 विगारांनी आपली निस्वार्थी सेवा दिवन फिरगज सर्व रितीनं अभिवृद्धीच्या हंताक पावयल्या. 18वो विगार जावन मानादीक बाब नवीन पिंटो फिरगजेच्या आनी लोकांच्या आत्मेक तशेंच सर्व रितीच्या अभिवृद्धी पासत कळमीत नासता वावरलेले विशेष व्यक्ती जावन आसात. फिरगजेक संबंदीत जाल्लें सिस्टर्स ऑफ क्रॉस ऑफ चावनाड मेळाचें कॉन्व्हेंट आसा. 12 किलोमीटर पयस नालकोर म्हणले कडेन बाळक मरयेक समर्पिल्लें कोपेल आसा. फिरगज कुटुंब 9 वाडे जावन विंगड केल्यात. फिरगजेंत विविध समित्यो जिवाळ आनी क्रियात्मक आसून फिरगजेच्या स्वर बरेपणांतय गवळीक परिशदेक आदार दितात. आरवा फिरगज कुटुंबांतावन 24 याजक 30 धर्म भयणीक पवित्र सभेक काणीक जावन दिल्यांत. इगर्जेच्या जाग्यार 1800 रब्बर कृषी आसा. 800 फळ दिवची माडी कृषी आसा. 25 फळ दिवचे माड आसात. 3 वर्सां पयलें 1400 नवे माडये कावते लावन उदकाची वेवस्था केल्या. आमच्या भुरग्यांक आमचें इस्कॉल म्हणलो ध्येय घेवन तवळचे विगार मानादीक बेंजामीन पिंटो बापानी सान पीटर क्लेवर आंग्ल माध्यम शाळा आरंभ केलें. प्रस्तुत नर्सरी वर्गांतावन 10वी पर्यंत शिकप चलता. आमच्या इस्कॉलाच्या अभिवृद्धी खातीर धर्म भयणी शिक्षक आनी शिक्षकेतर सिब्बंदी वावर दिते आसात. मोगाच्यानो आमच्या फिरगजेची मोठवी वळख आयकल्ल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचो पात्रोन सान पीटर क्लेवर आमचे खातीर आमचे DSG खातीर देवा लागीं सदांच विनंती करून दी म्हूण प्रार्थिता. देवान आमकां राखलां, बाबडतान जियोंक धैर्य दिलां, तशेंच येदोळ पर्यंत आमकां आत्मीक लौकीक तशेंच फिरगजेच्या सर्वतोमुख अभिवृद्धी पासत वावरचे उर्बेवंत याजाक फावो केल्यात. ह्या पासत देवाक आमी अर्गां दिता. तेच परी मानादीक एलियासोस बापानो आरवा फिरगज सदांच तुमच्या सांगाता आसतली. आरवाच्या फिरगज लोकांची आत्मीक लौकीक तशेंच सामाजीक अभिवृद्धी आनीकी सडीत मापान तुमच्या मुखांद्र जावन दी म्हणून आशेवन म्हजीं 2 उतरां आखेर करता. देव बरें करूं. अपूर्बायेन अर्वची चरित्र तुमच्या भग्नांनी उसारलेल्याक मनेस लॉरेन्स पायस तुमकां देव बरें करूं. पत्रेगून रावल्यात आमच्या फिरगजेचे सर वाड्याचे गुरकार खर्चाक नव्या विगाराक सत्कार. गुरकारानो फुलांतरो हाती घेवन सो आतां वेळ आयला तुमचो मुखार येवचें आनी फुलांतरो दिवन विगाराक मान करचो. Now I request Sister Annette, Superior of Holy Cross Convent, Arva, to come forward and offer a bouquet of flowers as a token of love to Reverend Father Elias D'Souza. Thank you, Sister. अर्वांत फाटल्या 3 वर्सांनी बळादीक जेजूचे मिसांकर फिरगजेच्या सर्वतोमुख अभिवृद्धीक कारण सल्ल्या मनादीक बाब नवीन पिंटो तुमी मुखार येवचे आनी निमाणी 2 उतरां आमचे खातीर वांटून घेवची. विधी मुखार अजिरासच्या बिस्पाचो प्रतिनिधी जावन हांगासर आयिल्ल्या भोवमानादीक बाब जोसेफ कार्डोजा बापानो, आमचो नवो विगार मानादीक बाब
एलायस सोजू तन्नीर बाबी फिरगजेन कालच्या दिसा नवो विगार जावन सेवेचो हुद्दो स्विकार केल्लो बाप लॉरेन्सोस, आमच्या फिरगेचे उपाध्यक्ष मनीस लॉरेन्स पायस, कार्यदर्शी श्री स्टीवन मॅथ्यू पायस, तन्नीर बावितावन हांगासर पाद्र्यापाक पावूंक आयिल्ल्या फिरगजगारांनो, आमच्या धर्म भयण्यांनो, आमच्या फिरगजेच्या गवळीक फिरगज गवळीक परिशद आणि फिरगज आर्थीक परिशदेच्या संध्यानो, कॉयर मंडळीच्या संध्यानो, बाबा भयणीनो, सुमार 3 वर्सां आदीं ह्या अरवा थळाक हांव आयिल्लो. अरवा हे दोळसो तुमी जायते आयकलें. थोड्या वर्सां आदीं हो एक मिसांव गांव, पूण आज पळयतना अरवाक आनी पेंटेक कांय व्हड व्यत्यास ना. आमची फिरगज कृशेक नावाडलेली. कृषी वावर करसोसो हांगाच्या लोकांची व्याप्त. फिरगजेकी व्हड बोळ म्हणयत कृषीच. फाटल्या 3 वर्सांनी ह्या फिरगजेच्या लोकांचो मोग, सहकार, ताच्याकी व्हडल्यान जे मागणे सांगात हांवें बगला. आनी देखून फाटल्या 3 वर्सांनी हांगासर कितेंच कश्ट जायनासतना मिसांव वावर करूंक म्हाका सलीस जाला. हांगाचो लोक मोगाळी, मैपासी, दादोशी आनी सांगातच पुबीस सभेतय तांचो हुस्को आनी तांकां आसचो तो मोग हांगासर तांणी दाखयला. थोड्या तेंपा आदीं हांगासर लोक भोव कश्टांची जिणी जियोन आसलो. आर्थीक अडचणी आसली, फिरगजेकी इस्थिती आसली. पूण आदल्या आमच्या विघारांनी जायते प्रयत्न हांगासर केला, जायती अभिवृद्धी केल्या, जायते कश्ट व्हांवट तांणी काडल्या आनी तांच्या मिनतीचो फळ जावन हांवें फाटल्या 3 वर्सांनी हे मिसांव वावर करूंक सलीस जाल्लें. देखून तांचो वावर कांय कितेंच उणो ना. आनी त्या काळार त्या पाद्र्यापांनी ह्या परिसरांत तितल्या कश्टांनी जियेल्लें पळयतना दिसता की देवाचींच बेसांवां. पूण आज परिस्थिती बदलल्या, जायती बदलावण अभिवृद्धी हांगासर जाल्या. देखून बापेला सकाळ सर बरें मागता. हांगाच्या लोकांचो सहकार, तांचे मागणे, तांचो सांगात तुमकां सदांच आसा आनी तुमचे मिसांव वावर करून तुमकां सलीस जातलें. आज आमच्या फिरगजकारांक हांगासर येवंक अवकाश आमी करून दिवंक ना. गवळी परिशदे मात्र आमी अवकाश करून दिला. आनी आमच्या फिरगजेच्या सर्व लोकांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां सकाळीं सुमार 9:30 वरार हांगातान हांव सेमिनारीक वेतलो. सेमिनारी म्हाका कांय परकी न्हय. सुमार 8 वर्सां त्या थळार हांव जियेलां, वस्ती केल्या, शिकलां आनी म्हजेच प्राध्यापक थंयसर आसात, म्हजे सांगाती आसात. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे पसत मागा आनी बापेला आसाक तुमचो सहकार, तुमचो सांगात, तुमचे मागणे जशें म्हाका तुमी दिलां ताच्याकी अदीक वांट्यान तांकां तुमी दिया. कित्याक ते तुमचे विगार आनी तुमी ताची परजा. जशें सोमी बरें करीत गेलो, बरो तुमच्या मापान बरें करीत गेलो, त्याच मापान ह्या फिरगजेंत बरें जावं दी. आनी प्रत्येक रितीन कितें आमी मागतले वालतारीर ती बेसांव आमकां लाभल्यान आनी कितें बेसांवां मुखार वचून दीत, अजापा जावं दीत. आनी ह्या मुखांतर सोमयाचें अजीरपण आनी आमच्या पात्रोन सान पिटर क्लेवराची मजत आमच्या सोमेस्त कुटुंबांत आसूं दी म्हूण हांव मागतां. म्हज्या तन्नीरबावी फिरगजगारांनो, तुमी म्हाका कांय परकी न्हय. तुमच्या फिरगेचें नांवय थोडो काळ आसलो आनी त्या एका म्हयन्याच्या अवधेंत तुमी दिलो सहकार वर्तो आज थोडे
व्यक्ती हांगासर आसात. हांव आसतनाय गोळी परिशदेन आसलें. तुमकां हांगासर आमी मोगाचो स्वागत म्हणटा. केदाळ तुमकां संदर्भ मेळटा. हांगासर तुमी येवयेत. हो परिसर, ही पृथ्वी पाचवी आसा. हांगासर विशेश कितें म्हळ्यार पावसांत चड पावस, गिमांत चड दग, हिवाच्या दिसांनी चड हिंव, तिनूय हांगासर आसा. आनी फाटल्या 3 वर्सांनी म्हाका कसलीच भलायकेची समस्या जावना. हांव आज फिरगस घरांक आनी एक रितीन देव बरें करूं म्हणटा. हप्त्याक 2 दीस हांव दफ्तरान नातुरलो. कुडयाळ बिस्पाच्या घरा काजाराच्या कुर्तीन काम आसलें आनी बज्जोडी काजारी जोड्यांक तरबेती दिवंक वचोन आसतना हांगाच्या फिरगस घरांनी केदींच उलयलेलें ना. कित्याक मोगान तांणी ही सेवा ही करूंक फाटल्या 3 वर्सांनी तुमी म्हाका सोडुलें. देखून ह्याय तुमच्या बऱ्या मनाक उदार मनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना आमचो उपाध्यक्ष माणेस्त लॉरेन्स पायस, कार्यदर्शी माणेस्त स्टीफन मॅथ्यू पायस उर्बे वोंत वावराडी दीस रात केदाळय कॉल करना पयल्यार तांची व्याप्त कितें आसा ती बगले दवन फिरगजेच्या बऱ्यापणा खातीर धांवून येतात. आनी आमचे गुरकार आसात सुटसुडीत, आमचे संघ संस्थेचे सांदे आसात, अपुर्बायेची गायन मंडळी आसा. आनी देखून हांगासरची लितुर्जी बोवची वाळ बारीस दादोसकाय आसली मीस पेटयत आसतना आनी खंडी जावन मुखल्या दिसांनी ती मेळची ना म्हणली बेजाराय आसा. तरी देवाचें निर्मणें कितें आसा आनी देवाची खुशी कितें आसा तें आमच्या जिवितांत आमी पाळिये. देखून हांव आयिल्ल्या दिसा 3 वर्सां आदीं तुमकां सांगलें हांव आयलां फाटीं वचोंक. कित्याक येवचें वेचें आमचे सेवेच्या मणियरपणाचो एक वांटो आज हांव आसा. फाल्यां हांव येतलों. फादर एलायस आसा. 6 वर्सां उपरांत तांकांय गवळी बाप आनी एका फिरगजेक धाडटले. ही आमची कितें म्हणटात एक स्वाभावीक कितें जावन आसा तें जावनूच वेता. देखून बेजार पावो नाकात. बदलाक तुमचे पासत हांव मागता तसो सर्गीचो बाप जेजो क्रिस्त आनी पवित्र आत्मा आमचो त्रिएक देव तुमचेर दराळ बेसांव घालूं. आनी संगतस आमचो पात्रोण सांत पिटर क्लेवर आनी बाळोक मरी कपेलाची पात्रोण अपुर्बायन तुमकां बेसांव आशिर्वाद दी म्हणटा. आनी फादर एलायस सोजाक विगार जावन आज उद्दो स्विकार केला. तांकां तांच्या मिसावान सर बरें मागता. देव बरें करूं. तुमच्या भग्नस्वय अपुर्बायचो संदेश दिल्ल्या बापान तुमकां वंदन अभिनंदन. तुमचे मिसांव जावं उन्नाताक पावो म्हणून मागता. आतां हांव उलो दित हांगासर संघ संस्थेच्या सांद्यांक घेवन फुलांतुरो मुखार येवचें आनी नवो विगार मान करचो आनी मुख्य मिसावाक बरें मागचें. आयतें आसा आमचें मन, उक्ते आसात आमचे कान, आयकोवच्या तुमच्या मोगा मैपासाची उतरां दोन. नव्यान अधिकार स्विकार केल्ल्या बाब एलायस सोज तुमी मुखार येवचें आनी अत्रेकान रावल्ल्या आमकां तुमच्या मलगड्या उतरांनी संतुश्ट करचें. आयच्या ह्या वेदी कार्याचे अध्यक्ष स्थान वयसल्ले भौमानादीक बाप जोझफ कार्डोजा तशेंच ह्या आरवा पिरगजेंत 3 वर्सांची सेवा दिवन फुडल्या मिसावाक म्हणून भायसरलेले मानादीक बाप नवीन पिंटो, तन्नीरबावीचे नवे विगार मानादीक बाप लॉरेन्स डिसोजा, पिरगजेचो उपाध्यक्ष लॉरेन्स फायस, पिरगजेचो कार्यदर्शी स्टीवन पायस आनी हांगासरच्या ब्रदरानो धर्मीक भयणीनो
पिरगजेच्या गौळीक परिषदेच्या संध्यानो तन्निर्भावितावन आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या मित्रांनो आनी हांगासर आसच्या सर्व पिरगजीचे सर पिरगजगार नान जाल्यारय पिरगजगाराचे प्रतिनिधी जावन थोडेसे जण हांगासर आसात. तुमकां समेस्तांक बरी सांज मागता. मोगाचेनो आरवा विशयान जायतें बरें हांवें आयकलां. तुमकां अभिनंदन फावो कित्याक म्हळ्यार आरवा पिरगजी विशयान कोणाय कडेन विचारल्यारय आरवा पिरगज कॉपरेटीव सगळ्यांक साकर दिवचे तसले पिरगज आनी जायतें मस्त A, B, C, D मस्त आयकोंक मेळ्ळें. प्रमुख विशय कितें म्हळ्यार फादर नविनान हांगासर अनुभव केल्लो आनी तशेंच आयच्या ह्या ताच्या स्पीचान तो उसारलेलो विशय जावन आसा. हांगासर आयिल्ल्या हर एक ह्या जाग्यांनी तांची मस्त सेवा दिल्या. पिरगजेच्या अभिवृद्धी खातीर तांचो जीवच जरयला आनी तांचे सांगता तुमी मेळिल्ल्यान पिरगज अभिवृद्धीच्या मेटांनी चलून हाडल्या. वसल्या अंताक हाडल्या. एक सिटीच्या पिरगजेच्या लेवलाक तुमी हाडल्या म्हणून फादर नविनान सांगलें आनी निजायकी तुमकां अभिनंदन पटयता. दुसऱ्या सुवातेर मोगाचेनो ह्या जाग्यांक वर्ग या ट्रान्सफर एक सामान्य विशय. इतल्या सावते भितर आमकां ट्रान्सफर करतात. पयलें 7 वर्सां आसलीं आतां 6 वर्सांक देंवयलां. आनी तशें आतां एका पिरगजेंतल्यान एका पिरगजेक ह्या दिसांनी ट्रान्सफरां जावनूच आसात. तुमकां वॉट्सॅपाचेर मेसेज येवनूच आसात. ही एक कितें म्हणटात एक नॅचरल फिनॉमिनन आसली बरी सामान्य घडीत जावचें एक घडितां. पूण हांगासर विशेश कितें म्हळ्यार फादर नविनाक 3 वर्सांनी आमच्या पिरगजे तावन धाडटा म्हणटना आरवागारांक खंडीत जावन बेजार जालां आसतलें. आनीक 3 वर्सां जायचें कितें म्हळ्यार वापरबायन तुमचें सांगता मिक्स जावन म्हणले बरी बरें वावर करनासलो फादर नवीन. आरवागारांक बेजारायचें सांगत जाल्यार तन्निर्भाविकारान ताचेर न्ही चड कित्याक म्हळ्यार 71 वर्सान तांच्या बद्र्याबाक धाडलें न्ही गी म्हणून. नविनाक बशा विगार जावन नेमकपण जाल्लें गी गुतना म्हाका कित्याक म्हळ्यार हो एक प्रोफेसर हो कॅनानलो तरबेतदार जावन आतां सेमिनारीक येता. अशें आसतना एक टेम्पररी म्हणून तो आमी घेवयेत. तशेंच म्हाकाय तन्निर्भावीक आमी विगार जावन वचूना न्ही. म्हाकाय एक कितें म्हणटात एक आडाळतेदार परोकियल एडमिनिस्ट्रेटर म्हणटात इंग्लिशान तसलें एका थोड्या टेम्पररी टायमाक म्हणलें बरें थंयसर धाडिल्लें. आनी हांवें सुरवेर आतां चिंतलें हें कितले म्हयने आसतलो हांगा 1 वर्स आसतलो गी म्हणल्यार बरें आनी मागीर आनी 1 वर्स म्हणल्यार आनीकय बरें. लोकां सांगता चड कामां करीत अशें हांव चिंतनासलो. तशें जाल्यार हें एक सडन तांकां एक शॉक आमकां पदऱ्या बायलो 1 वर्सा भितर चलता न्ही गे म्हणून बरी वळखी जावना लोकांची. तितल्या भितर गाडी बंदची पडली. मोगाचेनो हे एक ट्रान्सफर आमकां आमी खंयच्याय पिरगजे जावं दी खंयच्या एका परत जाग्या लोकां जावं दी एटॅचमेंट जावन रावंक जायना. पूण आमची कितें सेवा आसा ती आमी करची. आनी फादर नविनान हांगासर बरें काम केलां. बरी योजना घालून पिरगजेच्या अभिवृद्धी खातीर दीस आनी रात म्हणले बरें तो वावरला. आनी हें काम हांव हातीन घेता आसतना म्हाका इल्ली कावजेनी बगोवन आसा. कित्याक म्हळ्यार नवीन तरणाटो पदऱ्याक म्हज्या न्ही मस्त जुनियर म्हाका दिसता काय 15 वर्सां मनीस जुनियर तो कितें डायनामीक एक्टीव. हांव इल्लोसो प्राय जावन आयली आतां. तशें ताणें केल्लें बरें काम म्हजे वरें जाता गे म्हणलें म्हाका गुर्तुना पूण हांव ट्राय करतां. म्हाका जेन्ना 3ऱ्या सुवातेर हांगासर ह्या पिरगेजेक म्हाका येता आसतना तुमकां पळयत आसतना मस्त खुशी जाली. एक वेवस्थीत रितीचें कितें हांगासर सर्व संगती मांडून हाडल्यात. तुमी हाका संपूर्ण सहकार दिल्ल्यान जालां. आनी ह्या पिरगेजेंत हांव हें काम मुखार सरूंक बिसायपाच्या आदेशा प्रमाणे हांगासर पावलां. आनी हांव तुमच्या संगता वावरूंक कशें व्हरता. कशें एका हातान ताळयो पेटोवंक जायना.
तशें विगारान आनी लोकांन सांगाता मेळून ताळयो पेटया. ताळयो पेटच्योय गरजेच्यो, कित्याक आमी बरीं कामां केल्यार आमकांच आमी ताळयो पेटया, खुशी पावया. तशें त्या चिंतपा प्रकार आमी मुखलीं मेटां काडया. हांगासर आयल्या तण्णीर भावी म्हज्या मित्रांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ते एक बरी आपपुरबायाची गवळीक परिशद जावन म्हजे सांगात आसली. ह्या कोरोनाच्या लॉकडावना वेळार आमकां कांय सड्ड कारबारां करूं जावना. इल्लीशीं कितें गरजेचीं कामां करूंक असलीं आमी केल्या, पूण आमी तवळ तवळ मेळोन आमचें सुख दूख वांटून आसल्या. व्हडली योजना कांय न्ही, सम डिस्कशन करनासल्या ह्या संदर्भार आमकां चड सळावळ जाली, अशी मोगाची जाली. आनी आज पाद्र्या बापांव पयस न्हंगी म्हणून आसलो लोक, पूण सकाळां बैसरल्यान गवळी परिशदेचें साध्य आसलें, पुरो जाण आयल्यान. आनी म्हाका तें सहकार दिवन आज बरें मागोवंक हांगासर आयिल्ल्या तन्नीर बावीच्या उपाध्यक्ष आविल कुवेलो, कार्यदर्शी रमिता कुटिनो आनी सकड गवळी परिशदेचे सांदे, संघटनेचे सांदे तुमकां समेस्तांक हांव काळजांत देव बरें कर म्हणटा. आनी तुमच्या सेवेक, तुमच्या मोगाक हांव सदांच आभारी जावन आसतलो. तशेंच हांगासर आसच्या आमच्या ह्या पिरगेच्या गवळी परिशदेची हांव म्हळ्यार चड सांगलें पाद्र्या सांगलें गवळी परिशदेचे मात्र आमी आपयला म्हणून हांगासर सडाव जावन गवळी परिशदेन आसचे सेवेचे कितें जबाबदारी हाती घेतले तुमी समेस्त ह्या पिरगेजेंत मस्त वावर केल्ले. आनी तुमच्या सहकारान आमी खंडीत तुमच्या संगत वावरूंक शकतलो. आनी कितें पिरगेची गरज आसा हांव तुमच्या सहकारान आनी म्हज्या मेहनतीन जातलें म्हणून म्हाका भरवसो आसा. ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या विगार वार भोवमानादीक बाब जोझफ कार्डोजाक, तशेंच तन्नीर बावीच्या नव्या विगार फादर लॉरेन्स आनी फादर नवीन तुमचो समेस्ताचो हांव प्रत्येक उपकार बावडटा. ब्रदरांचो उपकार बावडटा आनी धार्मीक भयणीसान तुमचो समेस्ताचो कायर गायन मंडळ समेस्ताचो उपकार बावडटा. आनी सगळ्यांकी देव बरें करूं. फादर नवीन तुमकां हांव गुड लक म्हणटा. सेमिनारींत बरें प्राध्यापक जावन ब्रदर्सांक बऱ्या नव्या ह्या जागांक तरबेत करचे तुमी एक ह्या जाग जावची जबाबदारी तुमकां मेळ्ळ्या ती बरी तरेन जावं दी म्हूण तुमकां बरें मागता. आनी म्हजी दोनूच राखीर करता. देव बरें करूं. देव बरें करून तुमकां विगार बापानो. आतां हांव उलो दिता आमचो विगार वार मानादीक बाब जोसेफ कार्डोजा. तुमची मोगाची 2 भोगनां उसारूंक तुम मुखार येवची म्हणून विनंती करता. आजच विगाराचें स्नान घेतल्या फादर एलियास फाटल्या 3 वर्सां जावन हांगासर सेवा दिला. फादर नवीन पिंटो, फादर लॉरेन्स उपाध्यक्ष कार्यदर्शी दर म्हयनो ब्रदर्सानो हांगाच्या सांत पिटर क्लावर इगर्जेच्या पिरगजगारांनो तशेंच तन्नीर भावितांनो आयिल्ल्या सर पिरगजगारांनो, आमचो देव त्रिएक देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणदार पास्कांच्या मिस्तर आमचे सवें सदांच हाजर आसा. आमकां तो केंद्र बिंदू जावन आसा. पिरगेचें केंद्रत जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणदार सदांच एवखरिस्त मारिफात देवाच्या उतरां मारिफात आमचे सवें हजर जावन आमकां राखता आनी सांबाळटा. आनी ताचे मिसांव गवळी बापाच्या प्रेरणांत ह्या पिरगेजेंत एक बिगार जावन गवळीक वावर करूंक हो एक बरो आदेश हर एका विगाराक जावन आसा. आमी आमचो वावर करचो न्हय, आमी सोमयाचो वावर करचो. आमी आमच्या क्रिस्ती जिणेंत देवाक कितें ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात ताजे उपरांत ताज्या आपोस्तलांनी कशें मिसांव वावर केलो तशेंच आमी ह्या काळार गवळी बापांच्या येवचना काल हर एका पिरगजांनी
तो वावर करूंक आसा. ह्या वेळार आमकां कश्ट येतात, ह्या वेळार आमी सबारपटी संकश्टां सांपडटाव. ह्या वेळार आमकां धैर्य जाय जाय आनी तें सर धैर्य आनी बळ जावन आसा आमच्या येवकरिस्तांतलो जेजू. तो आमचे सगळे आजर आसा आनी त्याच जेजूक हर एका विगारान एक केंद्रबिंदू जावन एका पिरगजीत जावन सर्वांक वांटून दिवचो जावन आसा. आनी हो वावर येदोळ पर्यंत ह्या पिरगजेंत फादर नाविनान आपल्या सक्तेन आपणाक समर्पण करून केला आनी हाजो फळ जावन तुमकां हर एकल्या कळीत आसा कशें क्रिस्ताचें जिवीत चड आनी चड तुमच्या जिणेंत रुपीत जालां म्हणलें तुमकां कळीत जालां. आनी तो वावर फादर नावीन हांगासर संपूर्णतरान दिवन मुखल्या चडीत वावराक न्हय लोकांक बगार क्रिस्ताच्या मणयतपणांत वांटील जावच्याक बरें शिकप दिवच्याक ते सेमिनारीक वेतात. आयच्या दिसा तांकां हांव प्रत्येक तरान बरें मागतां आनी हांगासर दिल्ल्या सर वावराक देव बरें करूं म्हणून मुखल्या तांच्या सेमिनारीच्या शिकूंक आसच्या सर याजक पणजोडच्या तरणाट्यांक तांचें शिकप तांणी करची ती सेवा बळाबरी जावं दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा. तशेंच फादर एलियास तांणी पिरगज जावन हांगासर आयल्यात. तांणी क्रिस्ताचें मिसांव मुंदरसून व्हरूंक आसा. ह्या वेळार सबारपटी आमची चिंतमा आमी कितें करयेत, कशें करयेत, कशें आमी आमचो वावर करयेत म्हणून मस्तूसन ते आमच्या मती घेतात. पूण सकळावरनी वर्ती संगत जावन आसा क्रिस्ताक आमी चड आनी चड दुसऱ्यांक दिवंक प्रयत्न करचें. आनी सक्रामेंता मारिफात देवाच्या उतरां मारिफात तशेंच बऱ्या वावरां आनीक बऱ्या कामां मारिफात हर एकल्याक जावंक पुरो आत्मीक संगतीनी, जावंक पुरो मानसीक संगतीनी, जावंक पुरो कुडी संगतीनी, जावंक पुरो आमी आमच्या सदांच्या जिविताच्या जिणेंत जाय जाल्ल्या गरजांनी ह्या सर संगतीनी एक विगार आपल्या लोकां थंय आपणाचें उदारपण दाखयता. आनी तो वावर फादर एलियास हांगासर खंडीत थावन बऱ्या तरान करून ह्या लोकां थंय एकवट आनी देवाचें समाधान रास करतात. तुमकांय हांगासर हांव बरें मागतां. आनी प्रत्येक तरान सर हांगासर हजर आसल्यांनी विगार क्रिस्ताचो मणयारी तांकांय आमचे बरीच मनशां थंय भासा सोडून हें करता. तरी आमी हर एकल्यांनी तांच्या सगळ्या तांच्या मागण्यांक क्रिस्त सांगता एकवटीत जावन तांच्या जिवितांत तांकां देवाचें क्रिस्ताचें प्रेरण मेळोन दी म्हणून आमचें मागणें जावं दी. अशें हांगासर ह्या सर फिरगज घरांक बरें मागून देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आमकां उद्देशून संदेश दिल्ल्यान तशेंच बरें मागिल्ल्या बापानो तुमकां खर्च गुंडायेतोन मोगाचो दिनवास. निमाणेन सवन उपकार आठवणेचीं 2 उतरां उलोवंक मुखार येता. मनेस स्टीवन पायस पिरगज गवळी परिदेशाचो कार्यदर्शी. मोगाच्या न्हू धन्यवाद सरलेन सर्वांनी उबें रावचें आनी मोरये मायेचें गीत गावन कार्य सोंपोवचें. आरवा पिरगजेंत नव्या विगाराक येवकार मागच्या ह्या कार्याक हाजर आसच्या गवळीक बापाचे प्रतिनिधी बेळतंगडी वारेड्याचे विगारवार मानादीक बाप जोसेफ कार्डोजा तुमचो उपकार आठवून देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या पिरगजेक लोकमुगाळ विगार जावन पिरगजेच्या अभिवृद्धी खातीर कळमीच नासतना वावुरलेल्या लोकांच्या आत्मीक जिणेक प्रेरण जाल्ल्या मानादीक बाप नावीन पिंटो तुमच्या मुखल्या मिसावाक जैत मागून सर पिरगजगारा तर्फेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तन्नीरबावी पिरगजेचो विगार मानादीक बाप लॉरेन्स डिसोजा विगार बापांक
हांगासर पावोंक तुमी सांगा दिला तुमकां पिरगजगारा तर्फे देव बरें करूं. तुमचे येणे आरवा संतोष हाडचे तेसले मानादीक बाप एलियास डिसोजा 21वो विगार जावन आमचे पिरगजेक मेड तेंकला आसता तुमकां बरें आशेवन सर्व पिरगजगारा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आसलेल्या ब्रदरांक धार्मीक भयणींक इस्कॉलाच्या स्टाफांक देव बरें करूं. फातिमी साहिबीनीच्या पिरगज तन्नीरबावी तावन हांगासर आयिल्ल्या सर गवळी परिशदेच्या संध्यांक आनी सर पिरगजकारांचो उपकार बावडटा. ह्या कार्यांत हजर आसच्या आमचे पिरगजेचे गवळी परिशदेचे उपाध्यक्ष तशेंच परिशदेचे सर सांदे आनी आर्थीक समितीचे सांदे कोयार पंगडाचे सांदे तुमकां सर्वांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. सगळ्या सक्तीन तुझ्या उजळम्या मोझ्या आनंद मोरी येसू तुझ्या मायेसू नामान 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 मोरी नामान नामान नामाराणी मोगाळ पुता सोवेम अवघाय मर्या आशीर्वाद देवामकाम बघा सेपरेन निवरम काम चिदवाम त्या स्मरणले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.